बारुकाच्या पुस्तकांतले वाचप. मुजे परचे धैर्य घे, तुजे वरवीं इस्रायेलाचो उगडास उरतालो. तुमकां राष्ट्रांक विकल्ली, पूण तुमच्या नासा खातीर न्हय. तुमी देवाक राग हाडयलो देखून तुमच्या दुस्मानाचे अधीन थाने तुमकां केली. कित्याक देवाक न्हय भगार देवसराक भल्यो भेटोवन तुमी तुमच्या रचणाराक राग हाडयलो. तुमचे पोषण केल्ल्या ससनाच्या देवाक तुमी विसरल्यात. तुमचे पालन केल्ल्या जेरुसलेमाक तुमी दुखयले. तुमचेर पडलोलो तो देवाचो क्रोध पळोवन तिणें म्हणलें, सियोनाच्या शेजाऱ्यानो, आयका, देवान मुचेर व्हड दूख धाडल्या. कित्याक ससनाच्या देवान मुच्या पुतांचेर आनी धुवांचेर हाडलेले ते निर्वासान हांवें पळयलां. संतोशान हांवें तांचें पालन केल्लें, पूण खंतीन आनी विळापान हांवें तांकां वसूंक दिवचें पडलें. मुजे विशीं कोणूच संतोश भोगिना जावं हांव जायत्यांनी सांडलेली विधवी. म्हज्या भुरग्यांच्या पातकांक लागून आनी ती देवाच्या धर्मशास्त्रांतावन पयस सरली देखून हांव एकसुरी जाली. म्हज्या भुरग्यानो धैर्य घेया, देवाक उलो मारा. जाणें तुमचेर हें धाडलां तो तुमचो उगडास करतलो. जशें तुमी तुमचे कुशेन देवातावन पयस सरल्यात, तशें आतां 10 पावटी चड अत्रेगान ताका सोदा. कित्याक जाणें तुमचेर विघ्नां धाडल्यांत तो तुमचे थारान करतलो आनी तुमकां ससनाचो संतोश दितालो. देवाचे उतार हे. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता. उपरांत धाडले ते 70 संतोशान फाटी आयले आनी म्हणाले, सोम्या, तुजें नांव काडल्यार देवसार सयत आमकां खाल जातात. जेजू जाप दिवन तांकां सांगी लागलो, अंतराळा तावन जगलाने पडलेले बरे सैतान पडून आपटल्लो हांवें पळयलें. पळया, सरप, इचू आनी दुस्मानांचे सगळे बॉल्स पांयांतला मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बादाक करचें ना. तरी पूण देवसार तुमकां खाल जातात देखून तुमी संतोश पावनाकात. बागार तुमची नांवां सर्गी बरोवन आसात देखून संतोश पावा. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यातय संतोशान भरोवन म्हणालो, बापा, सर्गा संवसाराच्या धन्या, जाणट्या आनी बुदवंता तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घां दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. सगळे म्हज्या बापान म्हजें अधीन केलां. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. बाप कोण म्हूण पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशांत कळीत करूंक कुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना. उपरांत शिसातय परतोन थाने म्हणलें, भागी दोळे तुमी देखतात ते देखताले. कित्याक हांव तुमकां सांगतां, साबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले, तरी तांकां ते पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकूंक आशिल्ले, तरी तांकां ते आयकूंक मेळ्ळें ना. देवाचे उतार हे.